नमस्कार. भोवमानेस्त मुखेलमंत्री बाब प्रमोद सावंत हांणी गोंय राज्याचो आनी तांचो स्वताचो 7वो अर्थसंकल्प काल सादर केलो. हें करता आसतना तांणी सगळी ओवरऑल म्हणटा तशी आमच्या गोंय राज्याची उदरगत कशी जातली, गोंय राज्याक स्वयंपूर्ण कशें करतले आनी गोंय राज्य स्वयंपूर्ण करपा खातीर खंयच्यो खंयच्यो चालीक लावपाक जाय हे आढावो घेतलो. तर आमकां ही म्हायती मेळ्ळीच, पण त्याय बरोबर बजेटांतल्यान कशे कशे पयशे खंयच्या खंयच्या दिशेन वतले आनी खंयच्या खंयच्या बाबतींत ताजो उपयोग जातलो हाजे संदर्भांत तांणी म्हायती दिली. आतां ही सगळी म्हायती आमी घेवपा खातीर आमच्या बरोबर भासाभास करपाक आमचे एक्सपर्ट हांगा आयिल्ले आसा. बाब संदीप भंडारे, तुमचे येवकार. तर तांणी काल फोकस एरिया अश्यो जायत्यो दवरल्यो. त्या फोकस एरियान टुरिजम, इन्फ्रास्ट्रक्चर, रिन्युएबल एनर्जी, ईज ऑफ डुईंग बिजनस, ईज ऑफ पब्लीक ट्रान्सपोर्ट, त्या भायर 100% लिटरसी हाडपाचें बी तांणी मोख तातूंत दवरिल्ली आसा. तर हें सगळें करता आसतना तांणी कसो आपलो म्हणजे पयशे कशे ताजेर चालीक लायले हाज्या संदर्भांत बाब संदीप तुमचे विचार सांगात. सगळ्यात पयलीं सांगपाचें म्हणल्यार की हे जो अर्थसंकल्प आसा तातूंत पळयता आसतना आमी सगळ्यात पयलीं जें पळयता की कितें बाबा नवीन टॅक्सीस लायले काय म्हणून. सो पयलीं म्हणजे कांयच नवीन टॅक्सीस ना. दुसरें आमी जें पळयता अर्थसंकल्पा बाबतींत जेन्ना आसा की तो सरप्लस बजेट काय डेफिसीट बजेट, तेन्ना फाटोफाट एक कितलींशींच वर्सां ते सरप्लस बजेट प्रेजेंट करीत आसा. जेन्ना तांणी 2023-24 बजेट जेन्ना सांगलें तेन्ना 1423 कोटीचो सरप्लस जालो. 24-25 तांणी सांगलां की प्रोजेक्टेड जो सरप्लस आसा 1520 कोटीचो आसा आनी होय बजेट तांणी सरप्लस असोच केला. 21,000 हो तांणी सरप्लस बजेट अशा पद्दतीचोय तांणी केल्लो आसा. हो आमी पयलो गोश्ट सदांच आमी खंयच्याय बजेटा बाबतींत पळयता आनी हें आशिल्ल्यान खरंच पळोवपाक गेल्यार की बरें दिसता की खंयच्यो टॅक्सीस ना, सरप्लस बजेट. तुमी टॅक्स ना हें बरोबर सांगलें, कित्याक आतां चडशे टॅक्स ते GSTच्या भितर सगळे सामावून गेल्ले आसा. पण तातूंतय भितर तांणी कसरत अशी तरेची केल्या की तुमकां याद जातली बरेच वर्सां पयलीं सेल्स टॅक्स हॉलिडे आसताली आनी त्या सेल्स टॅक्स हॉलिडेक लागून खुबशे युनीट गोंयांत चालीक लागिल्ले आनी त्याच बरोबर एम्प्लॉयमेंट जनरेट जाल्लें आनी सरकाराक रेवेन्यूय तातूंतल्यान बरोच प्राप्त जाल्लो. त्याच हाजेर आदारान आतां तांणी परत SGST म्हणजे स्टेट GST ताजेर रिबेट दिवपाचें, रिएम्बर्समेंट दिवपाचें ठरयलां. तर ताज्या बाबतींत आमकां मातशें तुमी म्हायती. आमी सदांच अशें म्हणटा की बिजनेसाची एक मागणी आसतली आनी त्याच बरोबर लोकांची एक मागणी आसतली की गोंयांत जाता तितलो जॉब क्रिएशन जावचो, इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जावचो. आनी हें जर अशें आसा एक खंयचें तरी मदर युनीट गोंयांत येवचें आनी त्यामुळे बाकीची जी एन्सिलरी युनिटां आसात ती ऑटोमॅटीक येतली. सो त्या खातीर तांणी कितें केलां की फायनान्शियल एक ताका हें दवरलां, स्लॅब दवरला हें करपा खातीर. आनी ती जी पळय अशे पद्दतीची जी पळय इंडस्ट्रियल युनीट गोंयांत येतली तांकां तांणी 5 वर्सां मेरेन पूर्ण SGST म्हणजे स्टेटीचो जो शेअर आसा तो माफ आसा म्हणला. त्याच बरोबर तांणी म्हाका दिसता हॉटेल इंडस्ट्री आनी हॉस्पिटल हे एक स्टॅम्प ड्युटी आनी ताजेर रजिस्ट्रेशन फीज आसा त्योय तांकां माफ केल्या आनी अशें सांगलां की बाकीचेय खुबशे बाबतींत तांकां ते सवलत दितले. आनी तुमी जशें म्हणलां न्ही हॉटेलाच्या बाबतींत तांणी म्हणलां की ज्यो पळय आमच्यो थोड्यो हिंटरलँड आसा म्हणजे तातूंत दारबांदोडा धरा, सत्तरी धरा, अशा ह्या भागांनी जर कोणी 3 स्टार हॉटेल घालता किंवा हॉस्पिटल घालता जाल्यार तांकांय ते 50% SGST ताजो माफ करतले आनी ताजे प्रमाणे तांची स्टॅम्प ड्युटी धरा की रजिस्ट्रेशन फीज धरा किंवा बाकीच्या बाबतींत तांकां सबसिडी दितले. सो ही जी पळय दुसरेंय प्रपोजल आसा न्ही की हॉटेल म्हणलें की हॉस्पिटल म्हणलें आनी खंय न्ही तर ह्या इंटरलँडान जेन्ना पळय ते घालता न्ही तेन्ना त्याय भागाचो डेव्हलपमेंट खूब जातलो. म्हणजे आमचे 5 पळय बॅकवर्ड तालुका आसा, काणकोण, सांगे, वाळपय, काणकोण, सांगे, सत्तरी, धारबांदोडा आणि फोंडा तांणी घेतल्या. तर ह्या भागान तांणी 3 स्टार हॉटेल. एक गोश्ट बरी केल्या म्हणजे कितें आसा, टुरिजमाक जर वाड दितले आनी लोक खूब येतात तांकां रावपाची तांची जर हें करीत तांकां सवलत करीत
जाल्यार म्हाका दिसता लोकांकूय बरें पडटलें आनी चड जर रूम जायत जाल्यार ते स्वस्तूय तांकां मेळटले. हय, तांणी कितें केलां की ह्या फावट तांणी ज्यो आखून ज्यो फोकस एरियाज तुमी तातूंत म्हणलेले न्ही, तातूंत टुरिजमाची एक फोकस एरिया तांणी केल्या. टुरिजमाक तांणी ऑलमोस्ट इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाक 440 कोटी रुपया सुमार ताणी इन्फ्रास्ट्रक्चराकूच मार्क केल्या. पूण ताजेच बरोबर तांणी कशें केलां की जर कॅरावन टुरिजम सारकिल्लो किंवा अंडर वॉटर टुरिजम किंवा एरो टुरिजम जातूंत तुमकां तरेतरेच्यो नवीन रायड्स म्हणा त्यो आसा किंवा वे सायड बाबा तुमकां पार्क करपाचें, म्हणजे जेन्ना लोक थोडे येता तेन्ना बाबा सायडीक कशें तांचें एक नवीन तरेचो टुरिजम करून ते म्हणलां की हाजो जो एम्प्लॉयमेंट आसा तो गांवांनी जातलो. कित्याक जर येतना वाटेर आसा जाल्यार थंयच्या स्थानीक लोकांक ताजें एम्प्लॉयमेंट क्रिएट जावचो हो ताजे फाटल्यान खूब हेतू आसा. आनी त्याच बरोबर त्या जर पर्टिक्युलर वाठाराक जर इन्फ्रास्ट्रक्चर कमी आसा जाल्यार तें दिवपाची तें दिवतकच जर ते 3 स्टार हॉटेलां आयलीं जाल्यार ऑटोमॅटीक ते इन्फ्रास्ट्रक्चर जातलें. जेन्ना लोक वाडटले, हॉस्पिटलां आयलीं, थंयच्या लोकांक आनी पणजे येवचें पडचें ना. कित्याक एक तांणी फोकस एरिया म्हणल्यार की ईज ऑफ पब्लीक ट्रान्सपोर्ट, आनी ईज ऑफ पब्लीक ट्रान्सपोर्ट तातूंत दुसरें कितें आसा की लागीं जर तुमी खंयचोय धंदो केलो तांकां पयस चड वचचेंय पडचें ना. आनी हेल्थाचेर तांचें म्हाका दिसता चड लक्ष आसा, कित्याक तांणी म्हणा त्या प्रमाणे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत अपग्रेड करतले आनी त्या भायर कॅन्सर डे केअर सेंटर्स आनी कॅन्सर, डायबिटीज आनी लिवर हाजी सारकी पळय जी हें आसा दुयेंसां आतां खूब वाडूंक लागल्या, तर तांच्या खातीर तांणी स्पेशलायझेशन ट्रिटमेंट करपाचो कोणा कडेन कबलात करून बी गोंयांत दिवपाची ही एक म्हाका दिसता बरी गजाल आसा. बरी गजाल. म्हणजे 2-3 गोश्टी जर पळोवपाक गेल्यो, पयलो म्हणजे ताका कितलो बजेट अलोकेट केला. ऑलमोस्ट 2000 कोटीचो बजेट तांणी हेल्थ सेक्टराक दिला. तातले जवळ जवळ 993 कोटीचो बजेट तांणी गोवा मेडिकल कॉलेजीकूच दिला. आनी हें सगळें करता आसतना तांणी कितें पळयता ते की डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलां धरा किंवा लोकल ज्यो थंयच्यो पळय गांवांनी जर बेतके सारकिल्ल्या किंवा बारकेल्या गांवांनी ज्यो पळय एक सेंटर आसा थंय तांकां सुद्दां जाता तितले करून सेल्फ सफिशियंट करचें. म्हणजे सगळ्यो केसीस ज्यो पळय एकदां GMC कडेन रेफर जाता त्यो न जाता ज्या स्तराचेर करपाक येता, जर त्यो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचेर करपाक येता नॉर्थ आनी सावथ गोवा जाल्यार थंय बरें आसा, किंवा ताज्या सकयल जे विलेजींनी पळय हेल्थ सेंटर आसा थंय करपाक येता जाल्यार बरें आसा. सो त्या दृश्टीन तांकां नवीन इक्विपमेंट हाडपाचें, नवीन स्टाफ घेवपाचे, तुमी म्हणटा तशें पब्लीक प्रायवेट थोडे हांचे कडेन टाय अप करून जी एडवान्स केअर आसा, स्पेसिफिकली आतां तुमी कॅन्सर आनी ह्यो ज्यो म्हणल्यो न्ही त्यो कश्यो करपाच्यो, तांकां डे केअर करपाचें किंवा डायलिसीस सेंटर्स कशी ओपन करपाची. सो जेन्ना पळय समाजाचो विकास जाता तेन्ना दुयेंसांय नवीन नवीन तरेन येता आनी ताजे खातीर जे पळय करपाचें ते तांणी अंदू हेल्थ सेक्टरान खूब बजेटूय बरो दिला. म्हाका दिसता एक म्हणजे हेल्थ जर बरें उरलें जाल्यार आमच्या स्टेटीचें हेल्थ बरें उरता. आनी तातूंत कितें जाता की प्रोडक्टिविटी स्टेटीची वाडटा, कित्याक तो हेल्थूय जर उरलो जाल्यार कामाक पावता न्ही, आनी कामाक पावलो जाल्यार तातूंत प्रोडक्टिविटी येता. म्हणजे ह्या दृश्टीन म्हाका दिसता हेल्थाचेर तांणी पळय जें लक्ष दिलां तें खरेंच कौतुक करपा सारकें. बरोबर, हेल्थाची त्याय दृश्टीन दिलां. आनी दुसरें कितें आसा, जेन्ना पळय स्टेटीचें पॉप्युलेशन एक अमकी एज जाता न्ही तेन्ना तांचे कडेन साधनाय कमी आसता. तेन्ना जर तांकां अशा प्रकारची गव्हर्मेंट सपोर्टेड, गव्हर्मेंट एडेड जर हेल्थ सर्विसीस जर तांकां मेळ्यो न्ही आनी तातूंत सगळे तरेचे आधुनीक पद्दतीच्यो ज्यो सगळ्यो फॅसिलिटी आसा जाल्यार हे जाणटेल्या पॉप्युलेशनाक आमकां खूब बऱ्याक पडटलें. सदांच म्हणटात की एक हेल्थ आनी दुसरें एज्युकेशन, हें जर एज्युकेशन सगळ्याक वेवस्थीत मेळ्ळें. तांणी आज सांगलात की 100% लिटरसी रेट आमी करतले, पण 100% लिटरसी रेट करता आसतनाय बी स्किलिंग, अपस्केलिंग हें करपाचे कडेन तांचें लक्ष आसा. आनी त्या खातीर विविध विंगड क्षेत्रांतल्यान म्हणजे ती पॉलिटेक्नीक जावं किंवा ITI जावं किंवा तंत्रज्ञान दिवपी विंगड जी पळय विद्यालयां आसा किंवा हायर सेकंडरी आसा किंवा कॉलेजां आसा त्या सगळ्यांची घटाय करपा खातीर तांणी वावर केल्लो आसा आनी ताकाय पयशे तांणी म्हाका दिसता ह्या बजेटान दिल्ले आसा न्ही. शिक्षणा खातीर तांणी खूब केलां, पूण तातल्या हातूंत खूब तोखेवपाची गजाल म्हणजे ते एक तांकां एक कंप्युटर किंवा लॅपटॉप तांकां भुरग्यांक जे पळय शिकता तांकां दिवपाचें. सो हातूंत 2 गोश्टी जातल्यो, तांचेंय हें जातलें आनी गोंयची जी IT इंडस्ट्री आसा ताका हाजो खूब फायदो जातलो. दुसरें तांणी कितें म्हणलां की IoT सारकिले आसा किंवा स्टार्टअप सारकिले प्रोजेक्टाक नवीन इलेक्ट्रीक व्हेकल जाका बॅटरी ते तशें ताजे प्रमाणे करतले. व्हडल्या कंपनी बरोबर टाय अप करून जे शिक्षणा खातीर आनी स्किलिंगा खातीर जे पळय आसा न्ही तेय करतले. आनी गांवांगांवांत जावचो म्हणटा आनी स्किल्स ऑन व्हील्स म्हणून तुमी वाचला आसतली तांणी केला की गाडयो किंवा बसीस घेवन तांच्यो ज्यो पळय स्कील तुमी हांगा येवन शहरान येवन स्किल्स हे करचे पेक्षा तुमच्या दारांनी स्किल्स डेव्हलपमेंटाची युनिट्स जातली. आनी हे स्किल्स ऑन व्हील्स सुद्दां बरो नवीन एक कॉन्सेप्ट तांणी काडला. म्हाका दिसता हो स्किल्स ऑन व्हील पळय आसा न्ही
थोडे भुरगे प्रवासाचो खर्च झेपना म्हणून ते स्कुलान किंवा कॉलेजान पावना. हय. पण तांच्या खातीर म्हाका दिसता ही एक खरीच बरी स्कीम आसा खरीच बरी आसा. आनी लोकांनी हाजो खरोच लाव घेवचो. हय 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 दारान येवपी आनी दुसरी एक आसा जी बायलां मनशां आसात तांकां एक एकदां प्रत्येक फावट शहराक येवपाक ती एक एकदां आमची बायलां मनशां दोनूय सांबाळटा, घरूय सांबाळटा आनी धंदोय सांबाळटा. त्यामुळे जेन्ना ही स्किलिंग तांच्या दारा कडेन येतलें तेन्ना तांकां खूब बरें येतलें. नाल्यार वचपा येवपाचो ट्रान्सपोर्ट खर्चाक खर्च, वेळाक वेळ, हे सगळे कारणासान तांकां जर थंय येवन स्किलिंग केलें जाल्यार ती जे पळय कसो धंदो करता ते बऱ्या पद्दतीन तांकां करपाक येतलो. आनी त्याच बरोबर तांणी नवी एज्युकेशन पॉलिसी जी आसा हय ती इम्प्लिमेंट करपा खातीर ताजेरूय म्हणजे ती चालीक लावपा खातीर ताकाय तांणी बरें लक्ष दिलां हातूंत. हय. सो आतां अशें म्हणटा की गव्हर्मेंटान अशें म्हणटा की जो कोणी भुरगो आसा ताका आतां सब्जॅक्टूय पळोवपाक गेल्यार खूब चड जाल्या आनी त्यामुळे तांकां फुडें शिक्षण मेळपाक जाय, तांत्रीक मेळपाक जाय. AI खातीर कितलेशेच पोन्ने जॉब्स आतां ना जावपा आसा, पूण त्याच बरोबर नवीन जॉबाच्यो ऑपॉर्च्युनिटीज येवपा आसा. ह्यो सगळ्यो तांणी NEP सकयल स्टडी करून तांचेर कंप्लीट पोर्शन धरा किंवा हें करा सगळें करून ते थंय तांकां मदत करतले. आनी आज कितें जालां प्रत्येक गोश्ट ऑनलायन जाल्या ऑनलायन आनी डिजिटलायझेशन हाजो प्रचार खूब जाल्लो आसा. हय पण तातूंत समजून घेवपी आनी कळपी आनी ताका लागून वावराक आमकां भुरगे मेळपाक मातशें कठीण जातालें ते ह्या वरवीं आमकां दिसता म्हाका सोंपें ह्या जातलें. वरवीं खूब सोंपें जातलें. ह्या वरवीं खूब सोंपें जातलें. आनी भुरग्यांकूय एक हें मेळटलें की ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली की आपूण हातूंतून शिकून तज्ञ जावन म्हणजे कोडिंग म्हणा किंवा हे म्हणा तांणी विविध हांगा सांगल्या ती तातूंत म्हाका दिसता फायदो ती खूब जातली. आनी जावपाचो. दुसरें कितें आसा आमी खूब फावट म्हणटा की गोंयान अशें जाता की खुबशे लोक हांगा जे शिकिल्ले आसा ते मायग्रेट जाता आनी भायर वता, ब्रेन ड्रेन म्हणटा. इल्ले इल्ले करून कशें जातलें की पयलीं भशेन ऑपॉर्च्युनिटी भायरूय तितल्यो उरच्यो ना. त्यामुळे गोंयानूच तश्यो ऑपॉर्च्युनिटीज जर केल्यो जाल्यार आमचे जे पळय तांचे पेरंट्स आसा, ग्रँड पेरंट्स आसा तांकांय आपली भुरगीं खंय तरी आपल्या बरोबर आसा अशेंय जातलें आनी गोंयचीय उदरगत जातली. सो दोनूय जे पळय आमची आसा न्ही की जी पळय इमोशनल पळय जे पळय हेल्थ आसा, जे मरण भुरगीं आसा हें आस्त कर जाता तेंय मेळटलें. आनी तांणी कितें सांगलां की तुमी फक्त एकदां स्कील जाले की तितल्याचेर समाधान मानिनासतना तुमी एंटरप्रेनर जावचे. हय आनी ते एंटरप्रेनरशिपा खातीर तांणी खुबश्यो वावर केल्ले आसा आनी तांणी एंटरप्रेनरशीप डेव्हलपमेंटा खातीर म्हाका दिसता बायलांक स्पेशली आनी गांवगिऱ्या वाठारांत थंय ट्रेनींग प्रोग्राम थंय वचून करपाचे तेय एक मोख दवरल्या. ती दवरल्यात आनी दुसरें कितें केलां गव्हर्मेंटाचे जे हे आसा ऑर्गनायझेशन म्हणजे कॉर्पोरेशन जे EDC आसा थंय फाटलो 1 वर्स जालें, पयरूच 1 वर्स ताका कंप्लीट जालां की जी एंटरप्रेन्योरशीप डेव्हलपमेंट जी पळय हें आसा इन्स्टिट्यूट आसा जे पळय बरोडाक जेंचे पळय मेन हेडक्वॉर्टर्स आसा गुजरातान तांकां हांगा हाडून ते ताजे बरे बरे प्रोग्राम करता. आनी तांचे कशें आसा एक फावट प्रोग्राम करून सोडले अशें न्ही, तांकां हँडहोल्डिंग करून तातले फुडें कितें करतले. सो कंटिन्युअस तांकां कितें ना कितें प्रयत्न गव्हर्मेंट करीत आसा. दुसऱ्या सायडीक EDC कडल्यान तांकां कशें फायनान्साच्या बाबतींत कशें जावचें, स्टार्टअप्सांक स्पेसिफिकली कशें तशी हेल्प करची. सो कित्याक स्टार्टअप्साचें खूब इम्पॉर्टंट आसा न्ही म्हणूनय तांचो प्रयत्न चालू आसा. आनी तांणी म्हळां की मुद्रा लोन बी ते गांवगिऱ्या वाठारांत पावोवपाचो प्रयत्न करतले. आनी हाजे वरवीं म्हाका दिसता गांवगिऱ्या वाठारांत चड करून एम्प्लॉयमेंट तयार जावपाचो म्हाका दिसता मार्ग सुकर जातलो. हय CM साहेबान सुरवातीकूच कशें म्हणलें की डबल इंजीन सरकाराचें ताणें म्हणलें. सो सेंट्रल गव्हर्मेंटांनी ज्यो पळय स्किमी केल्या दर हांगा दर किंवा ते डिस्ट्रिक्ट केअर तुमी पळय डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांनी डे केअर सेंटर्स आसल्यो त्योय तांणी ताजे घेवन ताजो कसो फायदो गोंयांक जातलो पळय हो तांणी तातूंत पळयल्लो आसा. म्हाका दिसता हें डबल इंजीन सरकार तुमी आतां म्हळें ताजो फायदो गोंयांक खूबच जालो हें तांणी दाखोवन दिलां की पणजी पळय स्मार्ट सिटी जाल्या ताजे फायदे कितें आसा ते तांणी तातूंत आढावो घेतलो तांचो. आनी आतां ते स्मार्ट सिटी 2य ते फुडें वचपाचे आनी ताजे बरोबर बाकीचे कडेन म्हणजे पर्वरी कशें हें करतले त्याच हाजेर चालीचेर आनी बाकीची टाउनशीप कशी तयार जातली हाजेरूय तांणी म्हाका दिसता आढावो घेतिल्लो आसा. आनी टुरिजम इन्फ्रास्ट्रक्चर करतना तांणी त्या प्रमाणे एक इवन पर्वरे तो पळय जो आसा हे स्क्वेअर थंय डेव्हलपमेंट करतलो. सो खंयचो वाठार आसा पळय न्ही प्रत्येक कडेन ताणें कितें ना कितें गांवांनी ताजो कसो जातलो, कल्चरल टुरिजम कसो जातलो किंवा इवन आमी ज्यो पळय आमचे पळय जे फेस्टिवल आसा जर ताका मडगांवची दिंडी म्हणया किंवा लयराईची जात्रा आसा हांकां स्टेट फेस्टिवल्स करून जे प्रत्येक मनशाचो खंय तरी एक माळ गुंतून त्या प्रत्येक मनशाचो भितर इन्वॉल्वमेंट करून हाडप हें ताणें खूब पळयलां हातूंत. आनी एक गोश्ट हातूंत नजरेन आयली म्हणजे टुरिजम जर हांगा येतलें जाल्यार आमचो वाठार हो नितळ आनी निवळ आसूंक जाय. आनी त्या खातीर तांणी ड्रेन सिस्टम
किंवा वेस्ट मॅनेजमेंट हाजेर विशेष ध्यान दिल्लें आसा आनी तातूंत तांणी खूब प्रोविजन केलां की संपूर्ण गोंयांक ड्रेनेज प्रोवायड करची घरांनी आनी हें करपाक आनी जे पळय ड्रेनेजाक कनेक्ट जायना तांचे उदकाचे रेट म्हाका दिसता ते डबल करचे तोय केला 100% वाडोवचे 100% वाडोवचे आनी दुसरें तांणी कितें केलां की एक तांणी सबंद ड्रेनेजाचे ऑपरेशन मेंटेनन्स हे सगळे तांणी सिवरेज कॉर्पोरेशनाक बोर्डाक खातीर दिला की सगळे कडचे करून तांणी सेंट्रलायज केलां तुमी जर बजेट आनी ताज्या भोवती जर ताजे जर पळय अमावंट पळय ताणें आंकडो पयशांचो दिला कितल्योश्योच नवीन नवीन प्रोजेक्ट पणजे तुमी पळयलांच कितें जालें ताळगांव एरियान बी नवीन येता पूण सगळे कडेन जाता तितली करून कशी करची किंवा हेल्थाचे जर एक पॅरामिटर म्हणलो न्ही अशें ड्रेनेज बरी आसप सिवरेज बरी आसप हो एक हेल्थाचो पॅरामिटर हाज्या खातीर तुमकां दुयेंसां मागीर कमी जाता स्प्रेड सगळ्यात बरें म्हणजे म्हाका दिसता हाका लागून म्हणजे हें इनडायरेक्ट जातलें पूण त्या डायरेक्ट इफेक्ट ताजो टुरिजमाचेर जातलो म्हणजे टुरिजम वाडोवपाक लोक चड येवपाक आनी खंयचोय वाठार जर निवळ आनी नितळ असलो जाल्यार तो हेल्दी वाठार जाता आनी हेल्दी वाठार जायत जाल्यार लोकांची थंय लक्ष चड वता आनी थंय लोक येवपाक लागता तर त्या दृश्टीन म्हाका दिसता हें एक बरी गजाल आज आमी म्हणटा की इंदोर सारकेलें शहर जवळ जवळ 7 वर्सां जाली बेस्ट क्लिनेस्ट सिटी म्हणटा तशाच प्रकारे गोंयांत जर जालें जाल्यार कितलेशेच डॉमेस्टीक आनी स्पेशली फॉरेन टुरिस्ट पळय आसा ते गोंयांत खूब प्रमाणान येतले अशें म्हाका तरी दिसता हातूंत सगळे जर आमी सारासार विचार केलो जाल्यार म्हाका जरी तांणी इन्फ्रास्ट्रक्चर वेस्ट मॅनेजमेंट जावं ड्रेनेज जावं आनी एक नवीन तांणी हें केलें म्हणटा तें ड्रिंकींग वॉटर एक नवो डिपार्टमेंट केलो तर तांचे मोख आसा की प्रत्येक घराक उदक हें 2 वरां तरी वेवस्थीत मेळचें आनी बरें उदक मेळचें तशेंच तुमी आमी जशें म्हणलें स्किल्स ऑन व्हिल्स म्हणलें तशें जे ड्रिंक फ्रॉम टॅप म्हणून तांणी ह्या फावट म्हणलां की आमी गोंयांत तरी अजून हें जावना पूण डायरेक्ट तुमी नळाक तोंड लावन तें उदक अशा तरेचें करपाचें जे सद्या आमी भायल्या देशांनी आसा म्हणटा की इतले बरें येतले की तुमी मागीर पळय ते प्युरिफायर आसता हें आसता जी कांय गरज उरची ना हो एक हेल्था दृश्टीन खूब म्हत्वाचो विशय आसा खूब म्हत्वाचो आसा आतां आमी हें सगळें आमी पळयता आनी पळयता आसतना सरकाराची एक मुखेल जापसालदारकी आसता ती म्हणजे एम्प्लॉयमेंट जनरेशन करपाची म्हाका दिसता हें पळय आमचे टुरिजमाचें जर वाडलें किंवा क्षेत्र जर वाडलें जाल्यार लोक येवपाक लागले जाल्यार ताका लागूनय बी एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातलेच त्याच बरोबर तांणी जे पळय गांवगिऱ्या वाठारा खातीर ते पळय एम्प्लॉयमेंट एंटरप्रेनरशीप डिवेलप करपाक जो पळय तांणी मार्ग दाखयल्लो आसा म्हाका दिसता त्याय वरवीं एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातलो पूण ताज्या फुडें वचून तांणी आतां लॉजिस्टीक एंड वेरहावजींग ह्या वाठाराक तांणी भरपूर स्किम्स आनी सॉप्स आनी सबसिडीज जाहीर केल्ले आसा ते म्हाका दिसता एक खूबच लाभदायक जातले गव्हर्मेंटान ती 2023 लॉजिस्टिक्स आनी वेरहावजींग जी पॉलिसी हाडलेली ताजे सकयल ते अशें म्हणटा की कितल्योश्योच तरी सबसिडी दितले कित्याक हातूंत एम्प्लॉयमेंट जनरेशन खूब उरता कोल्ड चेन फेसिलिटी जर आसा जाल्यार ताका जी इलेक्ट्रिसिटी प्रोवायड पळय करता न्ही ताका ते सबसिडी तांणी म्हणलां जेन्ना तुमचो मटेरियल हांगा येता ताका ट्रॅकिंग करपाक जे सॉफ्टवेअर तुमी पळय वापरता न्ही ताका ते सबसिडीच्या बाबतींत म्हणटा अश्यो प्रत्येक गोश्टीन पळय लॉजिस्टिकाक ज्यो ज्यो गोश्टी लागल्यो अश्यो 7-8 तांणी एक एरियाज डिफायन केल्या किंवा तांकां जर स्टॅम्प ड्युटी कित्याक लॉजिस्टिकान मेन म्हणजे तुमकां रियल इस्टेटीचो प्रश्न आयलो जेन्ना तुमी वेरहावजींग घेता ते डेवलप करता स्टॅम्प ड्युटी कन्सेशन अशें सगळे तरेन तांणी एक 7-8 तरेचे करून लॉजिस्टिक्साक दिल्या तांणी पण त्याच बरोबर लॉजिस्टिक्स आमी पळयतात खरें पूण ताज्या बरोबर बाकीच्या क्षेत्रांकूय ताजो लाव जातलो एक तुमकां एग्जाम्पल दिवचें म्हळ्यार आतां आमच्या गोंयांत फ्रुट्स खूब तरेची जाता आंबे जातात हो सिजन आंब्याचो आंबे जाता पणस जाता काजू जाता तर ह्या सगळ्याक पळयत जाल्यार आंबे जायत जाल्यार ताका प्रिजर्वेशन करपाक किंवा ते कोल्ड स्टोरेज कमी पडटाले ते जर जाले आनी त्याच बरोबर आमचे आतां 2 एअरपोर्ट जाल्ले आसा बरोबर आसा आनी एका एअरपोर्टा वयल्यान एक्सपोर्ट सुरू जाल्ले आसा तर ते जर आमच्या शेतकरी भावांक जर ताजो उपेग करूंक आयलो म्हणजे कशें तर क्लस्टर मॅनेजमेंट कित्याक आतां आमचे आसा ते सगळे मार्जिनल फार्मर आशिल्ल्या कारणान तांचे कडेन लिमिटेड प्रोड्यूस आसता जर अशें सगळ्यांनी एक जावन जर ताजो फायदो घेतलो म्हणजे तांणी कोल्ड स्टोरेज एक उबारलें किंवा आनी गांवगिऱ्या वाठारानूच थंय केलें ल्हान ल्हान केली जाल्यार तांकां ते स्टोर करपाक
आनी ताजें लायफ वाडोवपाक बरें पडटलें. आणि त्याच प्रमाणे ट्रान्सपोर्टेशनूय फुडें म्हणजे एअरपोर्टा मेरेन येवपाचें कशें त्यामुळे जो पॅकिंग सध्या करपाक थंयच पॅकिंग करपाक सध्या पळय जो वेस्ट प्रॉडक्ट जाता किंवा ज्या प्रायस पळय जो जाय तितलो येना अशें आमी खुबशे फावट म्हणटा की 100 रुपयाचो माल जालो जाल्यार तातूंतलो 20 रुपया वेस्टेज गेले जाल्यार 80 रुपयाचेरूच ताजो लोड करचो पडलो. सो वेस्टेज कशी कमी जावची, बरी प्रिजर्व कशी उरची, क्वॉलिटी कशी उरची. तुमी आंब्या बाबतींत म्हणलें जाल्यार ताजेर थोडे दीस जर ताका जर सारको प्रिजर्व केलो ना ताजी क्वॉलिटीय कमी जाता न्ही. सो ह्यो सगळ्यो गोश्टी किंवा कॅसूचे सारकेले आनी त्याच बरोबर तांणी भायले तांकां मार्केट मेळचें हाजे बद्दलूय तांणी भायले तातूंत market मेन्शन केलां की एक्सपोर्ट करपा खातीर ते कशें. आणि दुसरे आमचे कडेन फीश इंडस्ट्री आसा की तुमी म्हणल्यार तशी फळां आसा, फीश इंडस्ट्री आसा, थोडे कडेन इवन फुलां एक्सपोर्ट जाता, फुलां एक्सपोर्ट जाता. सो ह्यो सगळ्यो ज्यो पळय आसा जे पॅरिशेबल कमोडिटीज आसा पळय न्ही तांकां तरी खूब म्हत्वाचे लॉजिस्टिक्स आनी वेअरहावसींग बाकीच्याकूय लागतात पूण हांकां तरी करतात सामकेंच हें जातलें सामकें फायद्याचें important पडटलें जाता, तें सामकें तांकां. important. आनी त्याच बरोबर बाकीच्या गोश्टी पळय ज्यो भायल्यान येता आमकां ताजेर स्टोरींग करपाक म्हणजे आतां देखीक तूप येता, घी येता, तेल येता, तें स्टोर करपाक तेंय बी ताजो ताका फायदो जातलो. ताकाय जाता. आनी दुसरें जर तुमी जर भारताचो नकाशो पळयलो गोंय जवळ जवळ मध्याक आसा तेन्ना खंयचेय पळय जेन्ना माल गोंयांत येता तेन्ना ते सगळे कडेन डिस्ट्रिब्यूट करपाक आमकां बरो दिसता. आमकां लांब कोस्टल एरिया आसा, आमचे कडेन रेल्वेज आसा, आमचे कडेन एअरपोर्ट्स आसा. सो तरेतरेच्या किंवा बसीस आनी रोड ट्रान्सपोर्टेशन आतां नवीन इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट कितलेशेच केल्ले आसा आनी रो फेसिलिटी आसा, रो फेसिलिटीज आसा. सो खंयच्याय कडल्यान करपाक आमकां लॉजिस्टीक एंड वेअर हावसिंगाक खूब म्हत्वाचो एरिया आसा आनी ती डेव्हलप जावपाकूच जाय गोंयांत. आनी हें जर जालें जाल्यार आमचें गोंय एक ट्रेडींग हब म्हणून वयर येवंक शकता. आनी तें जर जालें जाल्यार ताज्या वरवीं भरपूर म्हाका दिसता आमचें एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातलें, एम्प्लॉयमेंटूय जनरेट जातलें. आनी कितें आसा की ज्यो ह्यो नवीन फॅसिलिटी जेन्ना आमच्या लोकांक कळटा न्ही तेन्ना तांचे उमेद वाडून तेय नवीन नवीन प्रोडक्शन आनी नवीन हें करपा येतलें. एंटरप्रेनरशीप सुद्दां डेव्हलप जातली. त्याच बरोबर तांणी एम्प्लॉयमेंटा खातीर खुबश्यो गोश्टी तांणी सुचयल्या. ताजेर आमी एक दोन एक म्हणजे तांणी म्हणलां की ऑफकोर्स गव्हर्मेंट एम्प्लॉइजांक लागू जाता की तांणी म्हणलां की तांकां ती आमी युनिफायड पेन्शन स्कीम लागू जातली. ताजेर मातशें तुमचें कितें आसा की आतां जे पयलीं आमचे सगळ्यांक गव्हर्मेंटाची गॅरंटीड पेन्शन आसतालें ताजे नंतर गव्हर्मेंटाक कितें जालें की ती गॅरंटीड पेन्शन हें आतां तांणी न्यू पेन्शन स्किमी केले. जितले तुमी कॉन्ट्रिब्यूट करतात ते इन्वेस्ट करतले आनी हें करता. पूण आतां जी पळय जी नवीन स्कीम आसा युनिफायड पेन्शन ही दोगांय कडेन मिक्स जावन अशी एक तरेची आसा. तातूंत 50% ऑफ युअर तुमचे पळय निमाणो कितें पळय पेमेंट आसा सॅलरी पेमेंट तो गॅरंटीड आसा. त्याच प्रमाणे तुमकां इंडेक्सेशन बेनिफीट मेळटलें. मिनिमम एक अमावंट की तुमकां खबर आसता की कितेंय जरी जालें जाल्यार आपल्याक इतलो गव्हर्मेंट मिनिमम अमावंट दितलो. त्याच बरोबर गव्हर्मेंटांनी आपलें जें कॉन्ट्रिब्युशन जें पयलीं सुरवातीक 14% आशिल्लें तांचें ते 18%क व्हेलां. त्यामुळे युनिफायड पेन्शन स्कीम म्हणजे जे कितले जे पळय गव्हर्मेंट किंवा गव्हर्मेंट एडेडाचे पळय जे एम्प्लॉयमेंट आसा न्ही तांकां एक प्रकारचें अशें की जाणटेपणान कितें तरी तांकां सेक्युअर सोर्स आसा हाजेर किंवा ताजेर डिपेंडंट रावपाचें ना किंवा मार्केट फ्लक्च्युएशनाचेरूय डिपेंडंट रावपाक जायना. आनी त्याच बरोबर तांणी रिविजन ऑफ रिक्रुटमेंट रुल्स हाजेरूय मातशें उजवाड घाल्या बरोबर. हय, कित्याक आतां सद्या तांणी म्हणलां तशी GPSC दरां आसा किंवा स्टाफाची आसा. तांणी म्हणलां की एक एकदां जर ताका नवीन स्टाफ घेवपाक कसली अडचण येता किंवा ते हें जाता जाल्यार एक एकदां ते रुल्स पळय जे आसा ते सगळे पळोवन त्या प्रमाणे खंय खंय अडचणी येता कित्याक गव्हर्मेंटाच्या मनान नवीन स्टाफ घेवपाचो आसता, भरती करपाची आसता. सो ते कंप्लीट रिक्रुटमेंट रुल्स आमी चेंज करतले आनी जंय पळय कितें अडचणी येता त्यो काडून ताका बरें हेकून करतले. सारासार विचार करीत जाल्यार म्हाका दिसता हें कित्याक इट इज नॉट द बिझनस ऑफ द गव्हर्मेंट टू बी इन बिझनस पूण हातूंत आमकां दिसता की गव्हर्मेंट फेसिलिटेटर म्हणून वयर येवंक सोदता आनी फेसिलिटेटर आशिल्ल्या कारणान इंडस्ट्रीक एक तरेचें कॉन्फिडन्स येतलें आनी एक तरेची उर्बा येतली की आमी तातूंत भितर सरून इंडस्ट्री घाली जर जाल्यार सरकार आमच्या फाटीशी आहे अशे तरेचें एक दृश्य आमकां दिसतलें. हांव म्हणटा इंडस्ट्रीज जाल्यो न्ही पूण वेगवेगळे घटक जर धरले तुमी बिझनेस जालो, एम्प्लॉईज जाले जरा किंवा तांकांय तशीच येता किंवा बाकीच्यो बारीक बारीक इन्फ्रास्ट्रक्चरा खातीर जे पळय आसा ते जाले किंवा गव्हर्मेंट पळय जे हॉस्पिटलांक पळय जो खर्च केला, टुरिजमाक जो खर्च केला त्यामुळे सबंद गोंयभर एक तरेची एक आर्थीक चालना मेळटली डेव्हलपमेंटाक अशें तरी दिसता. आमी आतां सगळे हाजेर उलयतना पयलींच सुरवातेक म्हळें की भोवमानेस्त मुखेलमंत्र्यांनी लोकांक एक आनंदाचो हें दिलो दिलासो दिलो की एक खंयचोच नवो टॅक्स ना, नो टॅक्स आनी कोणाकूच हाजेर कर लादून हें भार करपाचो ना. ह्या आयकना बरोबर तरी मातशें जिवाक बरें दिसलें. आनी त्याच बरोबर
तांणी जे पळय कर आसा ते स्ट्रीमलायन करपाचें उलयलें. स्ट्रीमलायन करपाचें उरलें. आतां तातूंत जर तुम्ही एक्सायज म्हणटा ते हय, आयले. जो एक्सायज तांणी म्हणला की मल्टिपल स्लॅबाच्या जाग्यार ते एक 5च स्लॅब क्रिएट करतले, त्यामुळे ते रॅशनलायझेशन करतले. किंवा लिकराचेर तांणी म्हणलां की 1 पॉयंट टॅक्सेशन करतले. त्या प्रमाणे जी वॅट आसा पळय न्ही ताका तांणी फाटल्या फावटी एक वन टायम सेटलमेंट केल्ली, ताचो खुबश्या जाणांनी फायदो घेतला. तरी आनीक कोण उरल्या जाल्यार तांचे खातीर जर वन टायम सेटलमेंट रिइंट्रोड्यूस करतले. एमनेस्टी स्कीम तांणी लोकां खातीर म्हणल्या की तुमचे रियल इस्टेट ट्रान्झॅक्शन आसा ते तुमी जर जावना जाल्यार तुमी एमनेस्टी सकयल ताजेर पळय जी पेनल्टी पडटा ती तुमकां हाजी गरज ना. इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स जो बिल्डर्सांक दिवचो पडटा तो 2 स्लॅबांनी, की एक तुमकां टॅक्निकल क्लियरन्स जातकर 50% दिया आनी मागीर उरलेलो एकदम जो दितालो न्ही तो मागीर ऑक्युपन्सी मेळटकर 50% दिया. अशे टायपच्यो तांणी वेगवेगळ्यो ह्यो केल्ल्यो आसा तांचे खातीर. म्हणजे हातूंत तांणी सगळ्यांच्या तोंडार एक हांसो खेळयला अशें दिसून येता. हय हय. त्याच बरोबर तांणी आनीकूय एक बरी गजाल म्हळ्या की जे पळय आमची आतां घरां तांचो कॉस्ट खूब वाडूंक लागला. बिकॉज तातूंतय तांणी इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्साचेर तांणी मातसो भरपाक फाटीं फुडें जाल्यार जाता, 2 स्लॅब करपाक दिल्या. आनी त्याच बरोबर तांकां लोकांक घरां मेळची हाज्या खातीर हावजींग बोर्ड किंवा हावजींग फेडरेशन खुबशे तरेचे बोर्डूय केले तांणी. ह्या फावट पोल्ट्रीचो बोर्ड जावचो म्हणून जाला न्ही. त्यामुळे ते हांचे तरी बाबा लोकांक रावपा खातीर कितें तरी करचें, ताजे खातीर कर जर पळय इंट्रस्ट आसा थंय खंय रिबेट दिवपाक मेळटा, स्टॅम्प ड्युटीन रिबेट दिवपाक मेळटा, हें तांणी प्रत्येक कडेन पळयलां. न्ही, हाचो अर्थ असो जालो की लोकांच्या समाधाना खातीर आनी लोकांक पावपा खातीर आनी लोकां मेरेन हाजो फायदो पावपा खातीर, बजेटाचो फायदो पावपा खातीर ह्यो सगळ्यो स्किमी आमकां दिसून येता. हय हय. तांणी म्हणलां तशें अंत्योदय आनी सर्वोदय समाजाचो जो सामको सकयल्लो घटक आसा ताका आनी सगळ्या पुरते आपले हें पावचें अशें तांणी म्हणलां. आनी त्याच बरोबर तांणी एक अशेंय दिलां की तुमी काम करूंक जाय, तुमी फुडें येवंक जाय, सरकाराक हात दिवपाक जाय आनी तुमी स्वयंपूर्ण गोंय घडोवपाक तुमचो आदार जाय. हय हय. हें तांणी तशेंच त्या हें प्रमाणे तांणी म्हणलां. आनी तांणी इवन म्हणजे तुकाराम महाराजांचो जो अभंग आसा, जे का रंजले गांजले, कन्क्लूड आपली थंय करता आसतना तांणी सदांच म्हणलां म्हणजे आपूण जो पळय सगळ्यांक जांकां जांकां त्रास जाता तांकां आपूण त्रास ना करपा खातीर कितें करूं, तांकां कशा तरेन मदत करूं, एक तांणी इवन तुकाराम महाराजांच्या अभंगाचे सुद्दां भितर घाला. आनी सुरवातेक तांणी म्हळें आपल्याक दिवपा सारकें खूब दिसता, हय दिवंकूय जाय आपल्याक, तर आपूण कितें कितें दिवं हें आपूण हातूंतल्यान दिवपाची प्रयत्न करता. हय हय हय. आनी म्हाका दिसता दिलां तें खूब घसघशीतूय दिलां तांणी. तांणी बऱ्या भशेन दिलां, बरें दिलां. आनी म्हाका दिसता ह्या बजेटान गोंयचो विकास जावपाचो, गोंयची उदरगत जावपाची आनी प्रत्येक गोंयचे नागरीक जे आसा तांचे मेरेन लाव पावपा सारकी हातूंत जायत्यो स्किमी आसा आनी जायते तातूंत विचार अशे आसा की ताचे वरवीं गांवगिऱ्या वाठारांत चड तर थंयचे बायलो म्हणात किंवा युवा म्हणात तांचे उदरगतीची पावलां ह्या बजेटा मार्फत जावं येता आनी गोंय खरेंच स्वयंपूर्ण जावन एक विकसीत गोंय बाय 2047 हो जो हावीस आसा तो पूर्ण जातलो अशें आमी धरुया. आनी ह्या बजेटा बद्दल म्हाका दिसता सगळ्यांचें पॉझिटीव मत आसतलें, हातूंत 2 मतां आसची ना. देव बरें करूं. देव बरें करूं.